कांय दिसा पयलीं मावळिंगे हांगा एक 2 वर्सां 7 म्हयन्याच्या चलयेचो मर्डर जाल्लो. तातूंत ताची आवय तशेंच ताजो एक फ्रेंड हांकां दिवचल पुलिसांनी कांय दिसा पयलींच अरेस्ट केल्ले. तशेंच आयज म्हणजे काल जो ह्या मर्डरा फाटलो मास्टर मायंड आसा ताका दिवचल पुलिसांनी बेंगलोर हांगासून अरेस्ट केल्लो आसा. तशेंच आयजूच ताका सकाळीं आतां ताका दिवचल पुलिसान हाडलेलो आसा स्थानकाचेर. दिवचल पुलिसाचे PI विजय राणे तशेंच तांची टीम हांची एक सक्सेसफूल अशी ही जी केस तांच्यांनी सॉल्व केल्ली आसा आनी आतां ताका कस्टडीन घेतलेलो आसा. जो मास्टर मायंड आसा ताणेंच दोगां वांगडा मेळून त्या चलयेचो खून केल्लो. तेचे आतां फायनल म्हणजे शेडो जो दिवचल पुलिसांनी लायिल्लो आसा आनी आतां तो एक्युजाक तांच्यांनी हाडलेलो आसा दिवचल पुलिसांनी. आतां ताका कोर्टान प्रोड्यूस करतले. तेज्या उपरांत कळटलें की ताका कितें ताणें कित्या खातीर हो खून केलो आनी हेच्या फाटलें कारण कितें.